जिसून बेश्टे म्हणून ना जुवांच्या वांजालांत वसर 14 वळी 1 तुम्ही कंत काढचे नाही, तुम्ही कळवळचे नाही. ऐका, कोणाचे विश्वास दवरचे, कोणाच्या पतीने दवरचे, कोणाचे तुमची दिश्ट तुम्ही दवरीचे. ऐका, तुम्ही कळवळची नाही, कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. जर तर तुमचा विश्वास तुमच्या आवयचेर, बापायचेर, भावाचेर, बहिणीचेर, भुरग्यांचेर, पुताचेर, दुवेचेर, सुनेचेर, आज तुमकां मागीर आयको मेळटले. बापय पुता विरोध, आवय दुवे विरोध, सासूमाई सुने विरोध आणि माव जाम्या विरोध उपराडतलो म्हणलो संदेश. तुम्ही कंगाल जावचे नाही. आता मात नाही, पहिल्यांदा हांव घडोवनूच आसा बाबयन. तुम्ही चिंते नाका आमच्या ह्या काळार मात घडटा म्हणून. तो मात्र तुजे सवे आसतलो, आसलो, आसा, आसतलो, आसलो, आसा, सदां काळ आसतलो. पण जर तर तुम्ही समेच्या एकवटांत आसात, तूं आवय बापय भाव भयणी भुरगीं सगळीं तुमची सांगत आसात, वो एकवट सदांच उरतलो. तसले कुटुंबां जायती आसात म्हणजे मुखार दोळ्या मुखार आसात. हांगा कुटाम जावन तुमी आयल्यात. आमी 4 जाण भाव हांगाच आसा समेच्या पांयां तळा. जर तर हे आमच्या 4 जाणां पैकी एकलो संवसारी जाल्लो जाल्यार तो हांगा आसतो ना, तो भायर आसतो आनी आमच्या एकवटांत आसतो ना, आनी हांव तांच्या एकवटांत आसतो ना. तुमकां कळीत आसा. ते सारकें समजून घेया भाव भयणीन. सरस्पाच्या एकवटांत आसच्या खातीर सरस्परानच अब्रामाक ताच्या बापाय त्या रातावन विंगड करीचे पडले. वय मू जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळी 1 कितें म्हणटा. सरस्परान अब्रामाक म्हळें तुझ्या देशांतलो, पोळ्या देशांत हांव ताका विंगड केलो, तुझ्या दायच्या गोत्रांतलो, दायजांत हांव ताका विंगड केलो, गोत्र्यांत हांव ताका विंगड केलो, आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो, बापाच्या घरांतलो ताका विंगड केलो, भायर सर, भायर घालो, भायर हाडलो. आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. कित्याक भायर हाडलो. जोशुआच्या बुकांत वचर 26 वळ 2 ऐका, 2 आनी 3. कित्याक अब्राहमाक 13 तावन भायर काडलो. 13 म्हळ्यार तुजें 12, 13, 14 न्ही. 13 म्हळ्यार ताच्या बापायचें नांव. ऐका, जोशुआच्या बुकांत वचर 26 वळ 2 आनी 3 कितें म्हणटा. तेदना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सगळ्या लोकांक अशें म्हळें. कितें म्हळें. सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पोलतडी वस्ती करून आसले, तुमचे पूर्वज न्हंयच्या पोलतडी वस्ती करून आसले, आणि ते परक्या देवाची सेवा करतले. परक्या देवाची सेवा ते करन आसले. ह्या पूर्वजांपैकी, आता ऐका, ह्या पूर्वजांपैकी अब्रामाचो आणि नाहोराचो अब्राम आनी नाहोर बाबाओ, अब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय 13 एकलो. कित्याक विंगड केले. अब्रामाक आनी साराक तांच्या बापाय तावन अब्रामाच्या बापय 13 तावन कित्याक विंगड केलो. तरी तुमचे पूर्वज या तुमचे संबंधी खऱ्या निसा त्या वळखना जाल्यार तुमी तांचे जावन विंगड जावचे. सुग्गी देवा मुखार